Bapace, putace, ani povit atme cinavi, amen. Bomugace istano, tum kusumes tank, karmilit yazakan cinavi, moga supranam. Karmil prairin, devacha utracha, niyalak swagat. Az, October mineci, visani at tarik, sadhyakalacha, tisavya haptyaso, sukrar. Az, octombrecia visani artarikere, ami, sasimau ani jud, hanche fest acharan karta. Hidugi apotsar. San jud taddeu, sa jacobaso bau. Jacob mnare, Saint James the Lesser taso ani ho Jesuso sambandhi ki vai sanjudu zaka taddeumun navasa to Saint James the Lesser taso bau ani Jesuso sambandhi sampradaya purmane tane judeyant Samariant, Idumeant, Siriant, Mesopotamiant, ani Libiant, devache udar pargat gelyasa. Eusebius mullo eklo, igars mate so charitre karasa. To munta ke, Judu, Satani don varsam, tyaisvent, Satani don, tyaisvent, Jerusalemak patiailo. Ani, thinsar, tacha bavacha electionant munje Jerusalem pavitra sabeso gouli zaunu nimcha tyaika prakriyent to meterzalo taka tachi gumti katrunu jiveshi marlele asa parshiant deshbhakt simau tachi vishent amka sudit kai kalit na Deshbhakt muntana amka kalitasa ki to desh katir pran divunku zalari tayarasso monis. Ani ata Jesuso shitsala muntana kandichavunu Jesu katiri to tyag sacrifice kurunku to tayarasamnami somzoveta. Sampradaya parmane tane Egyptant devacha utar pargat kelyasa ani uprant to Persiant sanjudak sangata melta. Ani thinsare taka kurvontant katruno don kudke kelyasamun sampraday sangta tedikunu tache pintur poletana tumi tacha hatant ek kurvontasso dista sa simau ani jud amapasot vinatikara tarata devacha utar vasunu niyalanku mukarsari san paulunu efes garank barela patrantle vasap er zatinchi तुम्ही या फुडा परकी नाही परदेशी नाही आता तुम्ही देवाच्या परजसवे सहनागरिक देवाच्या घराण्याचे सने धर्मदूतांचे आणि प्रवाद्यांच्या बुनादीचेर तुमका बांधून हाडल्यात येशू ख्रिस्तस या बनपासो मुल्यापातर ताचेर उबारून सगळे बांधून बांधप वर्तत सोमियक समर्पले पवित्र मंदिर जाता ख्रिस्तचे एकोटाक मिळल्या तुमका हेरा संगता पवित्रत्म्य उदेशी देवाचे मंदिर जायचे बनून हाडल्यात देवाचे उतर हे देवसो ओडपकार Carmel Preran, Aikoncha, Mogacha Baonani Bainino. Az, Povisaba, Doga, Dharmadutanchi, Porabacharan Karta. Te zauna sati, Simon Deshbhakt, Ani Zudu Tadeus.
आज आयच्या पहिल्या वस्पान सां पावलो म्हणटा देवाच्या घराण्याचे सांदे तुम्ही आणि धर्मदूताचे आणि प्रवादाच्या बुनादीचेर तुमकां बांधून हाडल्यात. बुन्याद धर्मदूत आणि प्रवादी म्हणून सां पावलो उल्लेख करता. खंयच्याची बुन्याद धर्मदूत? पोई सभ्याची, भावार्थाची. देखून आमचो भावार्थ अपोस्तोलीक भावार्थ, आमी एपोस्टॉलिक क्रीड म्हणटाव मिसांत सांगची. सतमंताक आमी दोन सतमंता आसात, एक नायसेयन आनी एक अपोस्टॉलीक म्हणून. आमचो भावार्थ अपोस्तलांचेर बांदून हाडला. कित्याक? पयले सोम्याक पळयल्ले, आयकल्ले, आपडले व्यक्ती ते जावन आसले. आज आमी क्रिस्तांव जाल्यार, क्रिस्ताची वळख आसल्यार हे सगळें आमकां आयलां आपोस्तलांच्या संप्रदायातावन. आनी देखून आज पवित्र सभा दोगां आपोस्तलांचें स्मरण वा फेस्त आचरण करता. ते जावन आसात सिमाओ देशभक्त पयलो, दुसरो जूद सद्देव. सिमाओ देशभक्त हाका सायमन द झिलट म्हणटात. हाचे विशयन जायते आमकां कळीत ना, इतिहासांत बरोवन घालुना. पूण हाचें सरनेम वा अकरेचें नांव देशभक्त वा झिलट म्हणटात. ते इल्लें ताच्या जिविताचे वयर उजवाड फंकयता. झिलट म्हळ्यार दोन अर्थ आसात. एकलो मोयजेच्या नियम शास्त्राचेर विशेष अभिमान आसुल्लो, नियम शास्त्रीक इज अ झलस फॉर द लॉ. नियमाक विशेष अभिमान ताचे थंय आसा, तल्या व्यक्ती झलट झिलट म्हणटात. दुसरो अर्थ जावन आसा झिलट्स म्हळ्ळे देशभक्त, पेट्रियॉटिक्स. एक ग्रूप आसलो देशभक्तांचो, जेजूच्या काळारी आसलो, पयले आसलो. तांचे मुख्य सिद्धांत जावन आसले जेरुजलेम वा इज्रायल गावाक आमी रोमाच्या चक्रवर्तीच्या हातांत आवन स्वतंत्र करीत जाय. एक फ्रीडम मुवमेंट आमच्या देशांत ती कशें स्वतंत्र होराटगार म्हणटा आमी, चळवळीगार, द फ्रीडम फायटर्स आसले गी. तसेच इज्रायलांत ती एक ग्रूप आसलो. तांचे मेन एम आनी गोल आसले इज्रायलाक आमी स्वतंत्र करी जाय. ते रोमाच्या अधीन आसले, राजकीय रितीन तांकां स्वतंत्र करी जाय म्हणून. आनी तांणी वापरली वाट जावन आसा हिंसा. जायत्या रोमन सोजरांक, रोमन राजाक काम करच्या व्यक्तींक ते जेशी मारतले, थोडे बेटी लुडताले. अशें असो एक ग्रूप आसलो. आंतलो एकलो व्यक्ती सायमन द झिलट वा देशभक्त सैमाव जावं की पुरो म्हणले उल्लेख आसात. आनी ग्रीक आनी कॉप्स म्हळ्यार संप्रदाया प्रमाणे सिमाओ देशभक्त जेजून पयलें केल्लें अजाप काना नगरी काजराच्या मटवाक गेल्ले वेळा तो नवरो जावन आसलो म्हणलें एक संप्रदायी आसा. थंय ताणें जेजूचो फाटलाव केलो म्हणलो थोडे संप्रदाय सांगतात. हे संप्रदाय कसले आसल्यार कितें? सिमाओ देशभक्त थंय आमी पळयताव ताणें सगळें सांडून सोम्याचो पाटलाव केलो आनी सोम्या खातीर तो वावरलो, आपलो जिवी ताणें दिलो सोम्या खातीर आनी सोम्याचो साक्षी जालो. आयच्या दिसा अनेक शिस आमकां चड वळखीचो. जायती जाणां
जुदाचे नोव्यानाक, जुदाच्या पुण्यक्षेत्रांक, जुदा कडे सांग, जुदा कडे मागिल्ले उडास आसूंक पुरो. हाका ह्या संताक आमी पेट्रनोप लॉस्ट थिंग्स लॉस्ट होप म्हळ्ळें टायटल दिता हांव, म्हळ्यार निराशा भक्तल्यांचो पात्रोन म्हणून. खंयी जायना जाल्यार खंयी अक्रेक जुदा कडेन गेल्यार कितेंय तो करूंक पुरो म्हणलें एक संप्रदाय आनी लोकांचो अनुभव आनी भक्त आसा ताचे थंय. हाका कारण जूद तद्देव हो आनी एकलो जाकोब असो भाऊ म्हणटात. आनी हाका थोडे भटी जेजूचो काझीन भाऊ म्हणून उल्लेख केल्लो आसा. जिजस कझीन ब्रादर म्हणून उल्लेख केल्लो आसा, म्हळ्यार सैरो म्हणून. केन्ना तो काझीन भाऊ जाल्ल्या वरवीं जेजू कडेन विचारल्यार मागल्यार ताका जेजू दिता म्हणलो. एक लोकां थंय बरोसो आदितां नासलो, देखून सांग जुदाक नवें धरचें, जुदाच्या पुण्यक्षेत्रांत भेट करचें, जुदा कडेन मागचें. भोव जनप्रिय एक देवासांव कातोलिका थंय देवान आयला. हाचे विशीं ती जायते आमकां कळीत ना. आनी इजिप्तांत वा पालेस्तिनांत पर्शियांत आपली मिशनरी कामां केल्यांत म्हणल्यार उल्लेख आसा. पूण ह्या दोगां धर्मदूतां थंय आमकां पळोवंक मेळचें क्रिस्ताक फाटलो केल्लें समर्पीत जिवन, जें कितें क्रिस्ताचें थंय तांणी पळयलें, आयकलें, अनुभव केलें, तें हेरांक थंय सांगूंक असोय उर्बा आनी आखरेक आपलें समर्पीत जिवीत क्रिस्ता खातीर रगत वरोवन. आनी क्रिस्तांव म्हणल्यार आमकां क्रिस्ताचो पटलाव करचे जाल्यार ह्या कित ह्या धर्मदूतां थंय कितें आसलें तें आमी आपणायचें. क्रिस्ता थंय लक्षिल्लो संबंद, क्रिस्ताचो अनुभव, क्रिस्ताक हेरांक दिवंक उर्बा आनी साक्ष जावंक भियेनासतना साक्ष जावंक आमचे थंय धैर्य. हें क्रिस्तीपण आनी येन्स क्रिस्तीपण ह्या दोगा धर्मदूतांनी ह्या पवित्र सभेक दिलें. आनी देखून पवित्र सभा आज तांचें स्मरण करता. आमी पवित्रतान घेतिल्ले सर येन्स क्रिस्ती जिवीत जिवंक आमकां उलो आसा. आमच्या बेसा प्रमाणें तें आमी जिवंक प्रयत्न करया. विशेष रितीन आज ह्या दोगा संतांचे मजत आमी मागया. सिमाव देशभक्त आमकां उर्बा दिवन दी क्रिस्ती जिवितांत, तसंच जूद तद्देवस सोम्या लागीं मागोवन दी. भोवन आनी भयणो, आयचें किर्तन आपोत्सलांचें मिसांव वा जेजूचो पाटलाव करतल्यांचें मिसांव कितें म्हणून कळीत करता. कितें तें? देवाचें उतर परगड करचें. आनी तें मिसांव आमकांय फावो जालां, तर आतां हें मिसांव जारये खाडच्याक देवाचो आदार मागून हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक तांचो ताळो प्रितुमेर शेकान शेक गसता. तांचो ताळो प्रितुमेर शेकान शेक गसता. अंत्रळ देवाची महिमा वर न्हिदा, मळब ताच्या हातांचो वावर पर घडता. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगीत आसा, एक रात दुसऱ्या रातीक ही खबर कळयत आसा. तांचो ताळो प्रितुमेर शेकान शेक गसता. शब्द ना उतर ना,
तांच्या ताळ्याचो आवाज ऐकूंक येना. तरी तांचो ताळो प्रितुमेर शेकान शेक गसता. तांचो संदेश संवसाराच्या शिमापर्यंत पावता. तांचो ताळो प्रितुमेर शेकान शेक गसता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवीदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद केलो आमेन. भोवन भिणीनो, तुमकां समेस्तांक सांजूद आनी सां सिमांव हांच्या फेस्ताचे सुभाशय आमी पाठयता. सांगतच मनदीक बाब विजय डिकोस्टा हांणी आयसो नियाळ आमकां दिला. तुमचे नावे तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात, जे कोणाची नांवां बायबल डायरीर छापल्यांत, तांकां प्रत्येक रितीन आमी जल्म दिसाचे सुभाशय पाठयतां. प्रत्येक जावन डीन ज्यूड डायस विजय मंगळूर तावन, नोरीन मेंडोन्सा मुंबय तावन, फेरोल सेरावो कुवेत तावन, ब्रिजिट आळवा दायसर मुंबय तावन, जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर हांव मागतां. सांगतच देवदीन इस्तेफ इंत्रू फर्नांडीस गोकर्ण तावन हाका सर्वीस पुर देव सासनीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणी. तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागतां. कल्या परत मेळया. मोगसो.